तुमकां सगळंच खबर आसतलें की देवडी मर्डर केसी फाटल्यान म्हापसा पुलिसांनी पयलीं तीन एक्यूज जे आसात हांकां अरेस्ट केल्ले. जेन्ना हांकां अरेस्ट केले तेन्ना म्हापसा जीएमसी कोर्टान तांकां 7 दिसांचो रिमांड मारलो आसा. त्याच्या उपरांत ह्या केसीन आमी पळयत जाल्यार म्हापसा पुलिसांनी आनी तिगांक अरेस्ट केले. टोटल 6 जाणांक अरेस्ट केले. मागीर जे 3 जाण अरेस्ट केले तांकां 6 दिसांचो रिमांड मारलो आसा. सध्या हे सगळे जे एक्यूज आसात पळय ते ज्युडिकल कस्टडीन सध्या आसात. ह्या केसी फाटल्यान जो देवडीच्या मर्डर केसी फाटल्यान जो मेन एक्यूज आसलो आनी बरेचशे दीस हो फरार आसलो आनी म्हापसा पुलिसांक हो एक्यूज जो आसा हो मेळनासलो. अखेर म्हापसा पुलिसांनी जो मेन एक्यूज आसा आर.के. हेका अरेस्ट केलो आनी सध्या हो पुलिसाच्या कस्टडीन आसा. इन्व्हेस्टिगेशन ह्या केसी फाटल्यान चालूच आसली. जेन्ना इन्व्हेस्टिगेशन चालूच आसली तेन्ना काल सांजेच्या टायमार आमी पळयलां की ह्या केसी फाटल्यान आनीक 2 एक्यूज आसात पळय तांकां म्हापसा पुलिसांनी सध्या अरेस्ट केल्ले आसा. जो मेन एक्यूज आसा बाबू तेचो जो भाव आसा पळय तो खंय तरी हेचे इन्वॉल्वमेंट आसा अशें जेन्ना म्हापसा पुलिशेक कळ्ळें तेन्ना म्हापसा पुलीस हेचो तपास चालू आसलो. पूण हो खंय तरी फरार आसलो आनी बरेचशे दीस हो म्हापसा पुलिसाक मेळनासलो. पूण अखेरेक म्हापसा पुलिसाक जो मेन एक्यूजाचो जो भाव आसा नारायण उर्फ बाबू बालेकर हेका सध्या म्हापसा पुलिसांनी अरेस्ट केल्लो आसा. आनी तेचो जो दुसरो वांगडी आसा पळय मुत्तप्पा सनी बागप्पा म्हणून हेकाय म्हापसा पुलिसांनी अरेस्ट केलो. सध्या काल सांजेच्या टायमार आमी पळयत जाल्यार 2 आनीक एक्यूज ह्या केसी फाटल्यान अरेस्ट केल्ले आसा आनी टोटल ह्या केसीन म्हणत जाल्यार 9 एक्यूज सध्या म्हापसा पुलिसांनी अरेस्ट केल्ले आसा. आनी ह्या 2 एक्यूज जे सध्या अरेस्ट केल्ले तांकां सध्या जीएमएफसी कोर्टान प्रोड्यूस करून 5 दिसांचो रिमांड सध्या मारलेलो आसा. अशें आमकां कळून येयलो की ह्या मर्डर केसी फाटल्यान आनिकूय बरोच जाणांचो इन्वॉल्वमेंट आसा. जितली अपडेट आमकां ह्या केसी फाटल्यान मेळत रावता तितली अपडेट जी आसा आमी म्हापसा पुलिसा कडल्यान जाणून घेवपाचो प्रयत्न करुया. अशीच अपडेट तुमकां आमी परत ह्या देवडी केसी फाटल्यान दीत रावतले. पळयत राव तुमी इन गोवा खातीर हांव साईप्रसाद कुबडे म्हापशेच्यान.